Sumpustani sota duka, uskia kotin sota duka, kushal poran sota duka, sokle korin sota duka, duka buri tasta tena, mochi bito suska sota. How go to the kide kochi? Dunya chirus patiun rachi. Sunkustani sota duka. Uskia kutin sota duka. Kushal poran sota duka. Sukli korin sota duka. सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलली सांज जावं येता. बापचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे ही नवी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक पोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. प्रतिशा मोगाळ्या बाबा बणीनो सुरवातेक काय बरें गायन आमी गायलां. संकोश्टांनी सोदता हांव तुका, खुशालपणान सोदता हांव तुका. जेन्ना आमचेर दूख येता आमी देवाक सोदूंक वेता आनी तोच देव आमकां खरी बुजवण दिता हें आमी आमच्या गायनांतल्यान गायलां. ह्या वेळार आयोना हें आमच्या भयणीच्या मोरना उर्वीं हें दूख ह्या कुटुंबाचेर आयलां जाल्यार देवा सरशीं भावार्थान आमी वचूंक आनी आमकां खरो भरवंसो बुजवण त्याच जेजू कडल्यान ह्या कुटुंबाक मेळूंक मागतना हें आमचे भयणीक जेजून भासायल्लें सासणीक जिवीत सुभामपणान फावो जावंक हे मिसांत आमची मागणी चालू दवरुया. आमी ह्यो सोक्त आमी पडटा आनी हे सोसोक्तायेक लागून जाय ती ल्हान व्हड पातकां आमी आदारता तांची दूख दवरुया. बोक्षणें मागून म्हणुया हांव पातकी सर पदवे दार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमचीं पातकां भोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोम्या कातलो उदको ख्रिस्ता कातलो उदको Krista kaklu utko, somya kaklu utko, somya kaklu utko. Prarthya, thoda vedogi saravun, morun gelle amcha bhoini ayona cha atnya basot magya. सासणीक जिवितांत तिका वांटो मेळोवंक मागतना तिच्या मोरना वरवीं तिच्या कुटुंबाचेर आयलोलें दूख आमच्या मागण्यांतल्यान आनी देवाच्या आदारान तांकां फावो ती बुजवण मेळोवंक मागुया. सासणांच्या देवा तुज्या प्रितीवन पुताक आयकूंक तुवें आमकां फर्मायलाय तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्कोणा नितळ करून तुज्या मुखामळाचो पोरजोड भोगूंक आमां समेजतांक पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. फर्स्ट रीडिंग. A reading from the book of Genesis. God tested Abraham and said to Abraham, and he said, Here I am,
he said, "Take your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering upon one of the mountains of which I shall tell you." When they came to the place of which God had told him, Abraham put forth his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, "Abraham, Abraham." And he said, "Here I am." He said, "Do not lay your hand on the lad or do anything to him. For now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son, from me." And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him was a ram caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered it up as a burnt offering instead of his son. And the angel of the Lord called to Abraham a second time from heaven and said, "By myself I have sworn, says the Lord, I will indeed bless you, and I will multiply your descendants as the stars of heaven and as the sand which is on the seashore. And your descendants shall possess the gate of the enemies, and by your descendants shall all the nations of the earth bless themselves, because you have obeyed my voice." The word of the Lord. Thanks be to God. Response: I will walk in the presence of the Lord in the land of the living. Please repeat. I will walk in the presence of the Lord in the land of the living. I trusted even when I said, "I am sorely afflicted." O precious in the eyes of the Lord is the dead of his faithful. Your response: I will walk in the presence of the Lord in the land of the living. Your servant, Lord, your servant am I. You have loosened my bonds. A thanksgiving sacrifice I make, I will call on the Lord's name. Your response: I will walk in the presence of the Lord in the land of the living. My vows to the Lord I will fulfill before all his people, in the courts of the house of the Lord, in your midst, O Jerusalem. Your response: I will walk in the presence of the Lord in the land of the living. दुसरें वाचप. बागयोंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, देव जर आमचे वाटेन आसा, आमचे आड कोण आसत? देवान आपल्याच पुताक वाचोंक ना, पूण आमचे खातीर ताका पराधीन केलो म्हणटोच हेर देण्या बरोबर सगळे हेर उपकार तो आमकां दितलो, हाची आमकां खात्री आसूंक जाय. देवान विचून काडल्यांत तांचेर कोण तरी गाराणें करीत? देव जोर बोक्सोणें दिता, कोण तरी कास्तीचें फोर्मोण मारीत? जेजू क्रिस्त अशें करीत. तो न्हंयच आमचे खातीर मेलो, पूण मरणांतलो पुनर्जिवन जालो, आनी देवाच्या उजव्याक उबो रावून आमचे खातीर विनोती कोत्ता. देवाचें उतोरें, देवाचें उडपकार. उद्गार: लोकलोकीत कुपांतलो बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत केरीत अपुर्बायेचो, ताचें तुमी आयकात. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मार्को परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून स दीस जाल्या उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवांक आपणा बरोबर घेवन
एका उंच दोंगरार गेलो. थंय ते एकवडे आसले आनी तांचे मुखार ताणें आपलें रूप बदल्लें. ताची आंगोस्तरां लोकलोकीत आनी संवसारांत मोडवळां लागीं धवी करूंक जायना तितलीं हिमा वरी धवी फूल जालीं. आनी मोजेसा बरोबर इलिजा तांकां दिश्टी पडलो आनी ते दोगूय जेजू लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हणलें, गुरुजी आमी हांगासरूच आसल्यार बरें, धर्तीन तोंब उबारया, एक तुका एक मोजेसाक आनी एक इलिजाक. कितें म्हणचें तें तोच नोकळो आसलो, ते भिवन कांपलोले. आनी एका कुपान तांचेर सावळी घाली आनी कुपांतली अशी एक जाप जाली, हो म्हजो मोगाचो पूत ताचें आयकात. ओचीत भोंवतणी नदर मारून जेजू बगोर आपणा बरोबर आनी कोण तांकां दिसपी पडलो ना. दोंगरा बेरे देंवतना मनशाचो पूत मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जायसर देखला तें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. पुनर्जीवन जायसर हें कितें काय म्हूण एकामेका कडेन विचारून तांणी ही आज्ञा आपल्या भितर सांबाळ्ळी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ व्हड तोमान हें वगनी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या मोगाळ बाबा भयणीनो, प्राचीत काळांत आमी आसांव आनी प्राचीत काळ आमकां पातोक सोडून मन बदलूंक जिवीत बदलूंक उस्कायता. आनी कितें भाशेन मन बदलूंक आयचें शुभवर्तमान जेजूच्या रुपांतराची खबर करता. दुसऱ्या उतरांनी आमी आमचें जिवीत रुपांतरावंक बदल्लें नोसल्लें जिवीत जिवंक आमकां उलो करता. पूण जर तर आमी नोसल्लें जिवीत जियेतल्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आमी देवाच्या उतरां प्रमाणें चलची गरज. ताचें उतर कानार पडटा तें आयकून जिवितांत लावन सुफळाय आपणावची गरज. आनी हेंच आयच्या तिनूय वाचपांनी आमकां दिसून येता. आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां सर्वीस पुरदेव आब्रामा लागीं उलयता तीन पावटी. पयले वाटेन सर्वीस पुरदेव आपल्याच तोंडी आब्रामा लागीं उलयता आनी म्हणटा, आब्राम आब्राम उमक्याच जाग्यार वच आनी तुज्या एकल्याच पुताची भेटोवणी कर. आनी आब्राम कितें करता, एक मू ना कूं करिना, देवाचें सांगणें आयकता आनी कितें भाशेन तो वेता आपल्या पुताचो योद्न भेटोवंक. दुसरे सुवातेर सर्वीस पुरदेव आपल्या दुताचे तोंडी आब्रामा लागीं उलयता जेन्ना आब्राम सुरी काडटा आपल्या पुताक जिवीशी मारून देवाक भेटोवंक. आनी तेन्ना म्हणटा, ना तुज्या पुताक मारिनाका. आनी तिसरे सुवातेर सर्वीस पुरदेव त्याच दुता वरवीं आब्रामा लागीं उलयता आनी म्हणटा, तुवें तुज्या पुताक म्हजे पासून दिवंक वाटावंक ना, तुज्या पुताक दिवंक तूं कबूल जालोय म्हणटकूच हांव आज सोपूत घेतां, तुका हांव आशिर्वादान भरतलो, तुका हांव राष्ट्रांचो बापूय करतलो, तुजी संसद मळबा वेल्या नखेत्रां भाशेन आनी दर्याचेर मेर आसतल्या कोण्या भाशेन हांव वाडयतलो, तुज्या दुस्मानाक पांया तळा मस्तितलो. जें कितें सर्वेस पुरदेव आब्रामाक सांगता, आब्राम जाप काडिनासतना सगलें देवाचें उतर आयकता. हांगासर एक बापूय आब्राम आपल्या पुताक बोली भेटोवंक सोदता, पूण देव ताका वाटायता जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यन पावलू रोमकारांक कांय बरे भाशेन सांगता आनी म्हणटा, देवान आपल्याच पुताक वाचोवंक ना पूण आमचे खातीर ताका पराधीन केलो. पयल्या वाचपांत पुताचो जीव सालवार करता आनी एका मेंढऱ्याक ताचे सुवातेर मारतात, जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत एक मेंढरोनूय सर्वेस पुरदेव आपल्याच पुताक सालवार करिनासतना आमच्या पातका पासत कुरसार मोरसो करता आनी आमचो जीव वाटायता जण एकल्याचो. जाल्यार मुखार पळोवन शुभवर्तमानांत देवाचें उतर कितलें व्हडतें आनी तें आमी आमच्या जिवितांत आयकून वेव्हारांत घालची गरज म्हूण आमकां सांगता. पयले सुवातेर जेजू दोंगरार वेता आनी शुभवर्तमान सुरू जाता आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगल्या उपरांत. आनी पवित्र पुस्तकाचे जाणार म्हणटात, जेजू वयर दोंगरार चडून गेलो, तो देवा लागीं संवाद करतालो, उलयतालो, देवाची येवजण कितें काय
देवाची खुशी म्हजे सोमें जाणा जावंक आनी थंयसर म्हणला एलिजा आनी मोयजेस हे दोगूय जेजू लागीं उलयताले म्हणल्यार देवाची शिकोवण देवाची खुशी जेजूक कळयतात. पयले सुवातेर देव जेजू लागीं उलयता, दुसरे सुवातेर जेन्ना पेद्रू आनी सीस तो दृश्टावो कोण अजाप जातात आनी म्हणटात पळय आमी हांगासरूच रावया, तीन तोंबू बांदुया, एक तुका एक एलिजाक एक मोयजेसाक. आनी तेन्ना जेजू आपल्या शिसा लागीं उलयता आनी म्हणटा हो सर्वेश्वर देव तो म्हज्या मोगाचो पूत तुमी ताचें आयकात. म्हळ्यार स्वताक देव जेजूचें उतर आयकूंक आमकां शिकयता. आनी असो कली घोडणी जाल्या उपरांत थंयसर म्हळ्यार दोंगरा वेले देंवताना जेजू आपल्या शिसांक उतर दिता आनी म्हणटा पळय आपूण मरण पुनर्जीवन जायसर हें कोणाकूच सांगिनाकात. आनी शीस थंयसर शिवतमान सोंपतना म्हळां तो पुनर्जीवन जायसर ताणें आपणाक सांगली खबर आपल्या भितरूच बाळगून सांबाळली. म्हळ्यार जेजू देवाचें उतर आयकता, शीस जेजूचें उतर आयकतात आनीक हे भाशेन जिवीत सारता. आजमोगाळ भयणू आयोन आय आमचे भयणीचें जिवीत नियाळटना दुबावीण 35 वर्सांचे तिचे लांबीक यात्रेंत तिणेंय देवाच्या उतरा प्रमाणें ती जियेल्या. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें जिवन जी फळां उत्पन्न केल्यान तिचें बरेंपण तिच्या कुटुंबान के भाशेन आपणायलां, जावं तिच्या घरकारान जॉनीन, जावं तिचो सुपुलो भुरगो योहान ताणी आनी हेर गोरश्यांनी. जाल्यार आस्त जेन्ना आमी तिका निमणो आदी यूज करूंक हांगासर पवित्र मंदिरांत जमल्यांव तेन्ना तिच्या बऱ्या जिविता पासत देवाक आमी दिनवासया. पूण दिनवासतना आमच्या मनांत घोडे एक प्रस्न आसतलो, कित्याक वाय इतल्या ल्हान पिरायेर तिका मरण कित्याक आयलें, हें अशें कित्याक जालें. प्रितीच्या मोगाळ भगवणीनो आज आमचो भावार्थ घोडे घालूंक पावता, आमच्या भावार्थाची तपासणी जाता. पयल्या वाचपांत आब्रामाची तपासणी जाली, उत्तर पिरायेक तो पावलेलो, देवान भुरगो बसायलो आनी भुरगो जाल्या उपरांत देवूच ताची बोली मागता, घोडेक आब्रामूय घुसपलो. जो तर भुरग्याचें बोली भेटूंक जाय आसली, कित्याक देवान म्हाका दिल्लो गाय, पूण म्हाका आब्राम कांयच एक उतर करिना. कितें भाशेन ती देवाची खुशी येवजण म्हूण मानून घेता. जेजू देवाचो पूत कोश्टा मरणाची खबर करता आनी तेंच जाणूंक तो वयर वेता, आपूण मरचो आसा म्हूण तो जाणा, पूण देवाचे खुशेचेर तो आड वचना. तुका जाय ते भशेन म्हजे सोमें घडो असलो जेजूचे एके भशेन उल्लेख. जाल्यार मोगाळनो जें कितें घडलां तें घडयेक आमच्या साद्या मनाच्यान आमच्यान सावरूंक जायना, समजना. मनांत आमच्या जायते घडयेक दुबाव प्रश्न उप्रासले आसात, पूण देवाचें उतर आमकां घोटाय भुजवून दिता. जाल्यार कितें भशेन तिच्या बऱ्या जिविता बसत आमी देवाक दिनवासया. आनी आमी सगळीं वसोंक ते जिविताची यात्रा करतना आमचे असोक लागून आमी आदळून पडटा, ल्हान व्हड पातो कादारूंक पावता. जो तरी आमचे भयणीचें जिवीत कसलें जालां, कसलें ल्हान व्हड पातो पडलां जाल्यार त्याच जेजूच्या पवित्र रगतान तें धुवून काडूंक आनी जेजून बसलेले सासणीक जिवितांत तिका वांटो मेळूंक मागुया. दुबाव बीन तिच्या मरणान तिच्या कुटुंबाचेर दूख आयलां. जॉनीक आपली पोती ना जाल्या, युवान ह्या भुरग्याक आपली आवय ना जाल्या, जायते पावटी साद्या उतराच्यान आमी तांकां सावरूंक जायना. जें दूख तांचेर आयलां तें आमच्या उतरांतल्यान आमच्यान एके भाशेन वर्णूंक जायना, पूण फकत मागणें करूंक जाता ह्या कुटुंबा पासत. जाल्यार भावार्थाचें आमचें मागणें जावं दी तिच्या आनी तिच्या कुटुंबा पासत. कितें भाशेन देवाच्या आदारान तें सोसूंक आनी ताचेर जैत व्हरूंक तांकांय करपाक मागुया. आनी आमी सगळीं ह्या संवसारांत आसा ती कितलो तेंप आमी हांगासर आसा, कितलो तेंप आमी जियेतले आमी नकळो. जियावक आमकां फावो जाता तातूंतल्यान देवाची मोहिमा करूंक आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें आमचें जिवीत रुपांतर हांव की आमी सांत आमकां करपाक मागुया. आमी सगळीं उबी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारून बरोबर म्हणया, सत मानता देवा सर्वद्वेदार बापा स्वर्गार जीवन जालो स्वर्गा चढलो सर्वद्वेदार बापाच्या उच्चार
विश्वासी देवा तुझ्या उत्तराक मोगान पाळो दिवन आम्ही तुझेर विश्वास दवरूंक अब्रामान आपल्या मोगाच्या एकल्याच पुताक वेदीचेर तुका समोर दिलो तसोच तुवें तुजे अपुरबायेच्या एकल्याच पुताक वाटावंक न्हय बगर उतरां चिंतना व्हरत्या मोगान आमचे खातीर ताका खुर्साच्या मरणाक सोडून दिलो हो तुजो उपरमीत मोग ओळखून ह्याच पुतान खुर्साचे वेदीर केल्लें बलिदान आमी तुका समर्पिता आनी ताचे वरवीं तुज्या मोगान जावं आमचो जीव जावं तुजे चाकरेक आमची भुरगीं बाळां जावं हेर कितें तूं म्हाका चितें उदार काळ जावन तुका भेटोवंक आमकां भोंवडली तुज्या पुता जेजूचे नवीन सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळ जावं बारुया आमी ते सर्वेस पोरा सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वसुया सर्वेस पोरा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा सर काळीन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो कोश्ट मरण मिमेवन पुनर्जिवनपणाची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवादाच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलें ह्या स्वताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें त्या दीस फुडें जेजून शिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले मोहिमेचो पोर जळ तांच्या दोळ्या मुखार फाकयलो देखून सर्गींच्या दोलबारा सांगात ती प्रतिमे थांबून आसतना तुजी किर्ती आमी परगट्टा आनी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता दोलबाराचो सर्वीस पोरतो सुदानी सोसा बोल्ला तुझ्या भूंय बाबा तू सुर्गी तुका सोसा सर्वीस पोराची नावी येता ताकाचो तू सुर्गी तुका सोसा बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश स्मरण सोसूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे कसो समोर तुमची
तेच परी जेवणातच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिनवासलो की आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेया तन्यांतलें पिया ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यानी सासणी कोरगाचें बरोबर पात्रांचें भोगचणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट परगोट मुया जेजू मेलो जेजू जीवन सांगा जेजू भव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीताचो हुंडो आनी ही सडवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां पावतले देखून आमी तुका आनी तुजी कुळांनी रोखो शिवतले आम्हाला समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक के प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलिप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान द्वारे सर्वेस्परा तुज्या चाकुर्णीची आयोनाची काकलूक कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आयच्या दिसा तुवें आपोवन दिली तशी पवित्रा वरवीं जेजो बरोबर तिणी तशीच ताचे बरोबर पुनर्जीवनपणाचो बरवास दर मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूक कर तांकां तुजी इश्टागतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें प्रज्वलीत मुखाम वळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरदेवाचे माई सनाती तुज्या पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दर उदां भाग्यवन झुजे वाचा आनी सोर काडी तुका मांगल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोय मागांक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ह्या जेजू सांगता ह्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन आनी भावार्थान आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गेचें नांव पवित्र तुजी कशी स्वर्गा दया करून ह्या जिवितान सवस्थ आमकां दी स्वर्गींच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे नेयाक आमी बरवाशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पात्रांतली सुटय आनी सोर आनी तुजे कशे परमणे तुका शांती दी आनी तुका एकवटान समार येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासू एकामेकाक शांती दियात देवाची श्री संसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर देवाची श्री संसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर देवाची श्री संसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी ह्याच जेजू विशीं स्वर्गीचे बापान म्हळें तो म्हजो मोगाचो पूत ताचें आयकात ह्याच जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताच्या उतरा प्रमाणें आमचें जिवीत रुपांतरांक बदलूंक न्हवसरूंक फुडें सरतलीं ती आमी सगळीं सुभागी
Jesus-ci eamo. Su conas lune, su et lebion, dado-ci saiam. Tan la gliaot meam, Jesus-ci eamo. Sukonas luni, surit lepiu, dadus shizaya. Tu cishi eto Jesu, am cishi tu rau Jesu. Tu eklos, am sobis vas, tu am sobis vas. Tu cishi eto Jesu, am cishi tu rau Jesu. Tu eklos, am sobis vas, tu am sobis vas. Zuru lagda cibi, Jesu shi eia. Baru bandiu bi, suma dan korbi, to eklos asa. Sul lakta cibi, Jesu shi eia. Baru bandiu bi, suma dan korbi, to eklos asa. Tu cishi eto Jesu, am cishi tu rau Jesu. Tu eklos, am sobis vas, tu am sobis vas. प्रार्थिया काकलूत सारा देवा तुझ्या मोगाच्या ऐकल्या सुताक आमचे खातीर सोडून दिलोय आनी ताच्या कुडीर वखदान आमकां पुसले देखून आमी तुका दिनवासतां ह्या पोसणान आनी आमच्या काळजान बाळगिल्ल्या जेजूच्या उतरान आमचें रुपांतर कर आनी आमी तुजी खुशी बाळगूंक सदांच आयतीं तुजी मोगाळ भुरगीं जावंक निर्मी तुज्या पुता जेजूचे नावीन आमी बसुया It always seems like we have all the time in the world only to realize how fleeting it really is. I wish we had more time to say and do things we saved for later, which along with you is gone forever. I, on behalf of the family of Iona, would like to thank the parish priest who celebrated the Eucharist today. I would like to also thank all those who helped her husband Johnny and parents in all the ways, and my gratitude to all the relatives, friends, neighbors, and their presence today. For a final goodbye for this earthly journey of Iona, your loss is inexpressible. Iona, you will be truly missed and forever remembered for your beautiful memories. Ubiravya. एक कॉलोनी हे आमच्या भयणीच्या आत्म्यांक मीस आसतले म्हयन्याचो उगडास कसो इकरावेर मार्साचे पावणे सात वाजता पयल्या मिसार आमी हे भयणी पासत मारतल्या
मेले कुडीक मात एक लावन सो कायदो भावार्थ्याचे चाली परमणे पाळटना दोनी देवाक विश्वासान प्रार्थुया. अयोना ही आमचे भयणीची आमी मात एक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणांत अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मा भागविंताच्या जोमयांत मेळूं. अशें मोर्नाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागिराजे जावन बोऱ्या घोंवळ्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भागविंताचो सांगात तिका फाव जावं. देवाच्या बागी मोतानो तिच्या दारागिया सर्वेश्वराच्या दूतानो तिका मेळूकिया अत्म्या तिच्या स्वागतिनो परमेश्वरा आदितो करा तुका पुलो जेसु तुका स्वागत करू अब्रामाच्या गोपा देवदु तुका वरू सासनाचो विसो सर्वेस्परा तिका लाभय आनी भोव दयाळ बापा आयोना ही आमचे भयणीचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता. जिजू तुवें मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाणे सा जिजू सांगता पुनर्जिवन ती जातली म्हूण तीर भरवां शान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे चाकुर्णीक सबार देणयांनी तुवें भरली. अशें तुज्या उदार मनाचें क्रिस्तताय भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्वर आमचें प्रार्थन तुका कृतीन मानून घे. तुजे चाकुर्णीक स्वर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत रुजून आसा तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक उजवण दिवशी कर. अशें जेजू सवें पावून तुजें सांगता आनी आमचे भयणी बरोबर आमी सगळीं सदां काल जियो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. देवदूत तुका वैकुटान घेवन व्हरून तुज्या येण्या वेळी रोगसाक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुजाल्या शारांत व्हरून पावूं. आमी लायव्ह टेलिकास्ट करता ताकाच लागून आमी सिमितेंतली रीत हांगासरूच करतले. हांव डगूच भक्तीन वांटो घेवया उपरांत सिमितेरीन आमी कूड निकीप येवंक वेतल्या. आयोना ही आमचे भयणीक ह्या जिवितांतली आपणां सोजी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारकी वो विनाशी करतलो देखून आमचे भयणीक सुमियाचे आदीन करया. सुमिया आपले शांतीन तिका विगू आनी माणेसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आमचे भयणी पासत आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताईन जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तरुळ्ळे सुमिया आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केलें आमचे भयणीक सासनांक जिवीत दी. आपले पाप रडलेचो राग तुवें स्वर्ग बसायलो आमचे भयणीक तुज्या राजान घे. आमचे भयणीक पवित्रना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यताच्या जोम्यान तिका एकठांय. आमच्या भयणीच्या मोरना वरवीं आमी दुखेस्तल्या भावार्थाचे पुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या भरवाशान आमकां धीर दी. आनी सगोट ही आमची मागणी देवा मुखार उबारून जिजून शिकयल्लें प्रार्थन भावार्थान म्हणया. आमच्या बापा सुरगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडो निराशा संकटी आणि आम्ही आमचे सुखवाल्यां भूषिता तसे आमची पातका गुपस आणि आमका ताने बुडून देऊ नका पण वाईट अंतरी आमका निवार प्रार्थुया सर्वेश्वर आम्ही तुझे लागी प्रार्थाव तुझ्या मेल्या चाकुरणीची का कृत कर आपल्या कोरण्याची शिक्षा तिका देऊ नका कित्याक तुझी खुशी पाडून तिका मोहन असले खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्या ता एकवटायली तेच परी तुझे काकृतीन स्वर्गीय देवताच्या वरान तिका स्वागत मिळू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी शासनाचो विश्व सर्वेस्परा तिका लाभय हे आमचे भयणीचे कूड मातयेक लावंक मांडावडीन सिमितेरींत वचूंक भायर सरचे परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना तोणुदका सोरी पावयता परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां सासनाचे बिराट मागताले ओळखीको मोजा देवाचे एस तीकान मोजा कालसाचे एस तीकान मोजा कालसाचे परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां
to live and stay at the side. It's blocking the whole thing. It's too heavy, very heavy.
come.